बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जनान दिवस आचरसन आसात तांचे सांगता आमी भोव संतोष पावता आनी तांचेर विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. मर्सी पिंटो पालदाने, एल्विस जोसेफ डिसोजा तिरुपूर, शाये हॉलिस डिसिल्वा ऑन 3rd birthday हाँगकाँग, कृष्मा फर्नांडीस उद्यावरा, उर्बान सिक्वेरा. तशेंच देवाक अर्गान ह्यो गुलाब दितात. तांच्या जिवितांत दैवीक उलोरेतीर म्हणजे दिवायन मुल्की हांगासर मागल्याद्वारे जायते अजापां विजमितां जाल्यांत आनी देवान तांच्या त्या सावांनी तांकां भरपूर आशिर्वादां घाल्यांत देखून. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर. फॉर द गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड रोशेल पिंटो आंजेलोर भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत. एन्सेला विक्टर मेनेजस आनी कुटुंब मुडबेल्डे. हेलेन डिसोजा उचिला, मॅगदलेन डिसोजा एन्नारपुरा, आर्नॉल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरल पेरेरा सान फ्रांसीस सावेराच्या मानाक. ट्रेसी मेरी फेरावो पाने मँगलोर, ट्रेसी मेरी फेरावो सान जूथ देवाच्या मानाक पाने मंगलोर. जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां मेळ्ळेल्या पासत. निशेता लेविस, रोनाल्ड आनी सेलेस्टीन गोन्साल्वीस पवित्र तिनदादीच्या मानाक. निशित लोपेज ताणे एंग्जायटी जावन संपूर्ण सुटका मेळ्ळेल्या पासत. नितेश आनी ज्योती रेबेल्लो फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. रोनाल्ड आनी पॅट्सी मंतेरो फॉर ऑल फेवर्स रिसिव्ड. विल्सन गोम्स आनी कुटाम कासिया. अल्फोन्स रेश्मा बुतेल्लो कंडलूरू. ग्लॅडिस सल्डाना मँगलोरू. अल्विटा डिसोजा UK. आल्बन डिसोजा बसरूरू. जॉयलिन मेनेजस पांगळा. ऑस्वर्ल्ड मोतेरो आनी कुटुंब मँगलोर रुसाई मँगलोर. मेल्विन मोनिका सिक्वेरा गरडाडी. ग्रेसी डिसोजा फॉर द गुड हेल्थ मडंत्यार. ग्रेसी डिसोजा आनी सिंथिया डिक्रूज मडंत्यार फॉर द गुड हेल्थ रिसिव्ड. पॉल डिक्रूज मडंत्यार. पॉलिन डिसोजा मडंत्यार बरी भलायकी लाभलेल्या पासत. मोंतीन पिंटो मडंत्यार बरी भलायकी लाभलेल्या पासत. सुनील डिसोजा मडंत्यार. क्रिस्टीन पिंटो मँगलोर. जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा सान फ्रांसीस सावेराच्या मानाक मुल्की तावन. रोशन मरिया प्रिमा मिनेजस उडपी. रायन प्रिन्सिटा मिनेजस उडपी. जॉयल मरीना फेर्नांडीस बेळवाई. फ्रँकी क्रास्टायन कुटुंब मुल्की. थेरेसा क्रास्टायन कुटुंब मुल्की. मरणांतीक पिड्यांत देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत. अल्सर्स ॲसिडिटी आनी गॅस्ट्रायटीस जावन देवान निवारलेल्या पासत. आनकिडीची सर्जरी आसली इंटेस्टायनल सर्जरी ती बऱ्या तरान जावन बरी भलायकी लाभलेल्या पासत. गॉल ब्लॅडरान फातर आसले ते काडटा आसतना देवान सर्जरी सुरक्षीत केल्ल्या पासत. लिव्हराचे समस्या आसली ती सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवान गुण केल्ल्या पासत. किडनीचे समस्या देवान गुण केल्ल्या पासत. पाठीच्या गण्याची दूख पयस केल्ल्या पासत. घरांत शांती समाधान फोव केल्ल्या पासत. जाग्याचे समस्या इत्यार जावन भाव भयणी मदें जागो बऱ्या तरान वांटे जाल्ल्या पासत. जागो वेळार विकून गेल्ल्या पासत आनी नवें घर काणयोंक आनी तशेंच जागो काणयोंक देवान फोव केल्ल्या पासत. नवें फ्लॅट साबार वर्सां जावन नांवार जावना तें नांवार जाल्ल्या पासत. बिल्डिंगा परमिशनांतलें तें परमिशन मेळ्ळेल्या पासत. परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत. CA एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत आनी बऱ्यांत बऱ्या विद्यासंस्थांत प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत. परगांव वचून थंयसर काम करता आसतना परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत. परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळ्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. अर्थीक अडचणी पयस सरलेल्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. घोवा बैला मदें जगणें आसलें रस्त्यार केल्या उपरांत माया मोग आनी एकवट आयल्या खातीर भुरगीं आड वाटेन आसली बऱ्या वाटेन फाटीं आयिल्ल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. आतां आमी विविध त्या सवा पासत मागोवंक उलो दिला. रिटा डिसिल्वा तांचे हावज वामींग नव्या घराचे उक्तावणाचे कार्य बऱ्या तरान जावचे पासत फेरारता. आनी तावरो बरी भलायकी आमच्या पासत आनी लांब आवक आपल्या आवय बापायक फोव जावचे पासत. सिसिलिया शांती मचादो फॉर गॉड्स ब्लेसिंग्स अँड सक्सेस इन द बिल्डींग ऑफ ए न्यू होम. जसिंता डिसोजा कारकाळा. ग्लॅडीस सल्डाना मँगलोर हांचे विशेश ते सवा पासत. मेळा जाय आसले कामाचे पयशे वेळार बेगीनच मेळच्या खातीर एजंटाक दिल्ले ते पयशे वेळार ताणें पयल्या गांव वचोंक विजा आनी पासपोर्ट विजा आनी काम करून दिवचे पासत.
आनी रीण दिल्लें पाटी मेळच्या पासत घर जागो विकून असो आसा वेळार विकून वयच्या पासत नवें घर जागो आनी फ्लॅट सुद्दां आसात वेळार ते मेळच्या पासत जाग्याचे रेकॉर्ड्स दाखले वेळार जावच्या पासत परिक्षेंत पास जावच्या पासत CA एग्जाम ह्या वर्साच्या अखेरेच्या दिसांनी नव्या वर्साच्या सुरवेर बरोवचें आसा तांकां तातूं यशस्वी मेळच्या पासत परिक्षेंत बऱ्या तरान बरोवंक जाणवाय बुदोवंकाय मेळच्या पासत वय आड वाटेन आनी वायट सवयांक वळख जाल्ल्या पुताक दुवेक देवान बऱ्या वाटेन हाडच्या पासत घरांत आमाल पिवण आसा तें संपूर्ण तरान आमाल पिवणची वायट संवय सोडच्या पासत मरणांतीक पिडेन ते देवान निवारच्या पासत पिडाक गूण जावच्या पासत आनी कातीची अलर्जी पयस सरच्या पासत मानसीक पिड्यांतले देवान निवारच्या पासत आमी भक्तीपणी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मलगण्या पासत मागया सेकंड डेथ एनिवर्सरी अंजू अल्फोन्स एंड मेरी अल्फोन्स काकवा मुल्की रॉक फर्नांडीस his death and his birth remembrance मरण पावला पूण ताचो बर्थडे जावन आसा देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा नीर मार्गा देवादीन मेरी अल्फोन्सो 3rd डेथ एनिवर्सरी अंजू अल्फोन्सो 30th डेथ एनिवर्सरी काकवा मुल्की बर्थ रिमेम्ब्रन्स ऑफ लॉरेन्स रेगो बाजपे रिचर्ड देवादीन रिचर्ड पिंटो आंजेलोरू पुलकतींतल्या गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता एडविन लोबो देवादीन ॲग्नेस कार्डोसा 41st डेथ एनिवर्सरी माहीम कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मॅगदलीन डिसोजा एनारपुरा देवादीन चार्ली पिंटो 16th डेथ एनिवर्सरी किन्नीगोळी पॉल मात्यास मन्स मायन मास बेलमाण फेलिक्स सुवारेस पावंजे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता जुडी सुवारेस पावंजे देवादीन जोसेफ आश्विन पावंजे लोबो आनी सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता अनिल लोबो आनी कुटुंब बरीवली देवादीन हेनरी आनी लीना लोबो पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता रोशन डिसोजा पुत्तूर पुलकती आत्म्याचो उडास करता फ्रँकलिन रोड्रिगस किन्नीगोळी देवादीन फ्रेडरिक रोड्रिगस आनी चार्ल्स रोड्रिगस किन्नीगोळी डेन्झिल पायस आनी सिरिल पिंटो किन्नीगोळी क्रिस्टिन डिसोजा आनी सिसिलिया फेडरिक डिसोजा किन्नीगोळी मॅथ्यू रोड्रिगस आनी लॉरेन्स पायस किन्नीगोळी मार्गरेट आनी लाझरस रोड्रिगस किन्नीगोळी बेनेडिक्टा डिसोजा पाणे मंगळूरू फ्लोरिन बेबी पेरेरा फ्रँकलिन आनी लिडिया पेरेरा विन्सेंट वॉल्टर रोड्रिगस 11th डेथ एनिवर्सरी ऑफ सिसिलिया आनी फ्लोरा पेरेरा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करतात रोनाल्ड आनी पॅट्सी मंतेरो काश्मीर आनी लोसी मोनीस मुंबय थॉमस मोनीस आनी कॉसिस मोनीस मुंबय सिसिलिया पेरेरा बायकाडी ब्रह्मावर 11th डेथ एनिवर्सरी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता ग्लॅडिस सल्डाना मँगलोरू देवादीन थॉमस मोनीस आनी कॉसेस मोनीस मुंबय लुईस आनी अपोलिन डिसोजा गडाडी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मेल्विन मोनिका सिक्वेरा गडाडी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करतात पीटर मिनेजस आनी देवादीन मार्शल आनी आलिस फर्नांडीस मुंबय जोसेफ आनी एलिझा फर्नांडीस मुंबय पुलकतींतले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ससना विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी आनी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन पहिले येणे वियाळून तुझ्या दुसऱ्या येण्याक मोगात त्रेकां तुझे म्हणपण जीवन पण संभ्रमन अर्ग बलिदाने भक्तीन भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना होसाना भोव मोगाचे न्हू आमी राखोन रावलेले ते फेस्त नातालांचे फेस्त लागींच जालें आनी ह्या आद्वेंताच्या काळाच्या क्रिस्तियनाच्या 4थ्या आयतारा आमी थंयसर 4 वाती पेटयल्यो मदेगात एक वात आणकी पेटोवंक बाकी आसा तांतू बरयलां थंयसर जिजस क्रायस्ट जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवंक वेता आनी ताका आमच्या जिवितांत इम्मानुएल करूंक वेता देखून 4 वाती आमी पेटयल्यो
पहिल्या आयतारा तो बरवसो, दुसऱ्या आयतारा ते शांती, तिसऱ्या आयतारा तो संतोष आनी चवथ्या आयतारा तो मोग. आमच्या जिवितांत आमी बरवशाचीं जाल्ल्या वेळार, आमच्या जिवितांत आमी शांतीचीं समाधानाचीं जाल्ल्या वेळार आनी आमच्या जिवितांत आमी दैवीक संतोषान आनंदान उल्हासान आमी भरलेल्या वेळार आनी दैवीक मोगाचे आमी जाल्ल्या वेळार जेजू आमच्या काळजांत तो जल्मोन येता. आयच्या वांजेलांत आमी वाचतले हांव कशें सांज जुजे बापान नातालां फेस्त आसचें आशिल्लें म्हूण तो न्हिदेंतलो उठलो, जशें देवदूतान तें सांगलां तें तो पातयेलो आनी गर्भिस्तीन जाल्ल्या मरियमेक आपणाच्या घरांत तो आपोवन हाडटा आनी तिची तो जतन घेता, तिच्या गर्भांतल्या बाळशाची तो जतन घेता. अशें ताच्या जिवितांत देव इम्मानुएल जाता. जेन्ना हांव आनी तूं देवाच्या कुशेक आनी येवजणेक खालती मान घालता आसतना, विधेयपणान खालती मान घालता आसतना सुमी जेजू आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत जल्मता आनी आमकां इम्मानुएलाचो अनुभव जाता. तर ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेरच आमी दोळे धांपया, आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. देवाच्या येवजणेक आनी देवाच्या कुशेक खालतेपणान आमी विधेय जावया. व्हडा मोगान ताका आमच्या जिवितांत स्वागत करया, मोगाची आमी जावया. आनी खरेंच देव आमकां इम्मानुएलाचो, देवान आमचे सांगता एक जावचो दैवीक अनुभव तो आमकां फोव करतलो. आमची पातकां आमची अस्कतकाय वळखून घेवन देवा कडचें बोगसाणें मागोवन हे मिसाचें बलिदान पवित्रपणी आमी भेटोवया. हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. इसाय ह्या प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरस्परान हाजे कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सरस्परा लागीं एक खुणा माग, ती पाताळांतल्या गुडायांतली वा उंच सर्गा वयली जावं, पूण आहाजान जाप दिली. हांव मागचो ना, हांव सरस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इसायान म्हळें, दाविदाच्या घराण्याचे न्हू, चीत दिवन आयका. तुमी मनशांक सतयलीं तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतोवंक सोदतात. देखून सरस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दिताली आनी ताका इम्मानुएल म्हूण नांव दवरतली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार.
सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो सर्वेश्वराची जाऊन सापडतो आणि तांतली सगळी ग्रेस काय संसार आणि तांतले निवासी सगळे ताचेस ताणे स्पितून दर्यावर स्थापित केल्या आणि उद्गाराशी चेर्तिका थीर करून दवरल्या सता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो सर्वेश्वराच्या डोंगरार कोणाक चढोंक मेळात ताच्या पवित्रार पाय दवरून कोण तो योग्य जो नितळ हातासो आणि नितळ अंतस्करणासो खंयच्याय बोंब्याक आपले काळीस उबारिना तसल्याक फावो सरता सर्वेश्वर राजा देव महिमेसो सरता सांब पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान धर्मदूत जावंक आपयलेल्यान आनी देवाची सुवार्ता परगट करच्या कामाक वेगळो केल्ल्यान देवान मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परज जावंक ताणें आपयलेल्या रोमा शहरान आसलेल्या तुमकां सट्टांक बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां ही सुवार्ता आदी मागा आपल्या प्रवाद्या मारिपात पवित्र पुस्तकी देवान बसयिल्ली ती ताच्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या विशयांतली रक्त मासा प्रमाणे तो दाविदाचे संततेचो पूण पवित्र करता त्या आत्म्या प्रमाणे मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्ल्या वेळा ताव देवाचो शक्तिवंत पूत म्हूण स्थापीत जाल्लो ताच्या नांवाचे महिमे खातीर सोर जनांगाक विधेयपणाचे म्हणजे बवर्तेचे वाटेक हाडूंक ताचे वरवीं धर्मदूत जावचे देणे म्हाका लाभलें जेजू क्रिस्ताचो लोक जावंक आपयलेले रोमा शहरांत आसलेले तुमी हाचेच मोदले देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार हालेलुया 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 एक अंकवर्सली गर्भे सतली आणि एका पुताक प्रसूत जातली आणि ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले तशें म्हळ्यार देव आमचे सांगाता मन हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमची सोवे असो तुमचे सोवे असो समतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या क्रिस्ताचे जनन ह्या परी जालें ताच्या माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें
पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस. तरी मोरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातिल्ली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशें आलोचन केली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे, दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक अंकवारसली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हूण आपयतले. इम्मॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हणून अर्थ. जुजेन न्हिदोंतलो उठ्ठस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायल्ल्या प्रमाणे केलें. मोरयेक आपले पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हणून नांव दिलें. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षू पातका आमची वाडोवंक भावार्थांचो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त तें अधीक मोगाचन. आज क्रिस्त येण्याचो 4थो आयतार. ह्या आयताराचो प्रमुख विशय जावन आसा दैवीक मोगान आमी सुम्या जेजूक आमच्या काळजांत जल्म घेवंक आमी समर्पण दिवचें. जशें सांत जुजे बापान व्हडा खालतेपणान आनी विधेयपणान देवाच्या कुशेक आनी येवजणेक खालती मान घाल ताच्या जिवितांत जेजूक जल्म घेवंक ताणें आपणाक समर्पण दिलें गी, तशें आमी आमच्या जिवितांत जेजूक जल्म घेवंक समर्पण दिवचें. सांत जुजे बापान कितें केलें तें आमी वाचलें, आयकलें. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 1 ओळ 20 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 24. जुजे न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायल्या प्रमाणे केलें. मोरयेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. जुजे न्हिदेंतलो उठलो आनी देवदूतान सांगिल्लें सगळें सत म्हूण ताणें स्विकार केलें आनी गर्भिस्तीण जावन आसल्या मोरये मायेक आपणाच्या घरा ताणें हाडलें. ह्या दिसांनी एक सांगणी आमी परतून परतून आयकता इंग्लिशान. जीसस इज द रिजन फॉर द सीजन. जीसस इज द रिजन फॉर दीस सीजन. ह्या नातालाच्या काळात कारण क्रिस्त. समी जेजू क्रिस्तच ह्या नातालाच्या काळाचें कारण जावन आसा. म्हणजे ह्या नाताला फेस्ता वेळार समी जेजूच जायचे केंद्र व्यक्ती. जर तर जेजू ना त्या नाताला फेस्ताक अर्थ ना. तेन्ना म्हाका उगडास आयलो. आमी सेमिनारींत व्हडलो सैत करतना ग्रोट्टो करतले. तुमी दैवीक रिती मंदिरा भितर सरतनाच पळयलें. थंयसर आमचो मनादीक बाब रोनाल्ड डी सिल्वा SVD तो एक आर्टिस्ट हो कलाकार बरो एक करतनाचो गोठो तयार जावन आसा. तुमी पळयलो गी बरो दिसता गी. व्हडलो सैत आसा तयार करना आसात. आमी सेमिनारींत आसतना एक लागभाग 20-30 वर्सां पयलें अशें तयार करनासलें हांव भोपालांत एका सेमिनारीन. आनी सेमिनारीन तयार करता आसतना व्हडलो सैत ग्रोट्टो तयार केलो असो 12 दीस. अकरेक सगळे इमाज्यो भायर काडल्यो. बोकरे, शेळयो आनी गवळी आनी तेग राय, सांजुजे बाब, मोरीमाय सगळे भायर काडटा आसतना आमकां जेजू बाळकाची इमाजच मेळोना. सगळें आसा जेजू बाळक ना. खंय गेला सोदता ना मेळना. खंय गेलो काय, खंय दवरलो काय. तितल्यार आमकां उगडास आयलो. आमी थंयसर करतनाचो गोठो करतना शेजारचो एकलो भुरगो इल्लो पोखरी
तो आमच्या भोंवतणी भोवन आसलो थंय हांगासर हात घालतालो आमी चिंतता ताणें सरला म्हणना आतां ताणें सरला जाल्यार कशें कळचें देखून आमी थोडे ब्रदर लव ताच्या घरा गेल्या घरा वता आसतना तांच्या गर्दनाच्या गोठांत तांचे बकरे शेडयो ल्हान पूण जेजू बाळक ओडला हा तर आमचोच कळ्ळें ताचे मम्मी सांगता आसतना मम्मी म्हणाली वय म्हज्या सुपुतान सोर्न हाडला पूण कितें करचें ताका सांगल्या तो आयकना तो रडता ना आमकां जायचेच म्हणून कित्याक तो आमच्या जेजू बाळका लागीं खेळोन ताणें फुटोन घाला आतां ताका जेजू बाळक ना तो म्हणटा ब्रदर खंय जावन म्हणी हाडून दी हांव म्हणी दिवचो ना कितलें विचारल्यार दिना तो रडता सळ करता उपरांत तो न्हिदुल्लो पळोवन ती जेजू बाळकाची इमाज आमी हाडली आमकां नाताला फेस्ताच्या राती दवरूंक म्हणून हाडून आमी कर्दनाच्या ग्रोट्यांत दवरून ताका एक तुवालो दंपलो तो उठलोच भुरगो परतून येवन परतून सोर्न व्हरून गेला आतां आमकां हाडचें काम ताका सोर्न व्हरचें काम आनी आमी चिंतलें आनी अशें भायर दवरल्या तो सोर्न व्हरता म्हणून एका ब्रदरान ती इमाज हाडली आनी भितर खंय गेली पोवन दवरली कोणाकय कळनातल्या बरी सांगून जायना थोडे ब्रदर त्या भुरग्या सांगात मेळोन दिवंक की पुरो बिरमो चिंतून म्हणून अशें ताणें लिपोवन दवरली की नातालांच्या राती मिसाचें बलिदान पेटोवच्या पयलें आमी थंय ती जेजू बाळका दवरूंक आसा आनी उपरांत ताका दुंपोवंक आसा म्हणून सोदूंक वता आसतना जेजू बाळक मेळना खंय सोदलें सोदून पुरो कितलें सोदल्यारय मेळना त्या ब्रदरान खंय दवरला म्हणून ब्रदराकच कळीत ना देखून मिसाचे बलिदानाच 15 मिनटां वेळ जालो गळाय जाली जाल्यार खंय गेली पोवन दवरली उपरांत मेळ्ळी थोडे फावटी मोगाचें न्हू आमच्या नाताला फेस्ता वेळार जेजू बाळकच सुकोवन वेची सुखची साध्यता आसा जेजू मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत येता क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी सकला थंयसर इंग्लिशांत विशेश क्रिस्त येण्याची रेतीर इंग्लिशांत जावन आसा थंयसर परतून आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा क्रिस्ताचें येणें 3 तरान जाता इन हिस्ट्री मिस्ट्री अँड ग्लोरी हिस्ट्री मिस्ट्री ग्लोरी चरित्रेंत क्रिस्ताचें येणें जाता 2000 वर्सां पयलें स्वामी जेजू रक्तामासांत ह्या संवसारांत जल्मलो जियेलो हें चारित्रीक घडीत दीस इज अ हिस्टोरिकल इव्हेंट आनी आमी आज ताचो संभ्रम करता जर तर केवल थंयसर चारित्रीक घडीत उडास करून केवल भायलो समारंभ भायलो दाबाजो आमी केलो तर मोगाचें न्हू थंयसर क्रिस्त आसना क्रिस्त थंयसर आसचे जाल्यार चारित्रीक घडीत आमी नियाळ करतना ताचो आध्यात्मीक महत्व आमी नियाळ करीचे मात न्ही आध्यात्मीक तरान आमी तयाराय करीचे चारित्रीक घडीत नियाळ करतना आध्यात्मीक महत्व कितें जावन आसा देवान मनशाचो मोग केलो ताच्या एकल्या सुपुताक ताणें दिलो तर देवा बापान वर्तो सॅक्रिफायस केलो मनशाच्या मोगान मनशाच्या सोडवणे खातीर ताणें एक येवजण घाली एक योजन घालें आनी मनशाचो सहकार ताणें मागलो आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवाच्या बुकांत पयल्या 7व्या अध्यायांत आमी थंयसर वाचता आहाज म्हणलो राय आसलो इस्रायलाचो राय त्या काळार इस्रायल मदें 12 कुळयो आसल्यो तांचे मदें विभाजन जालें झगडें जालें आज एकलो भाव येवन म्हाका म्हणटा म्हज्या आनी म्हज्या भयणी मदें जाग्याचो झगडो आसा म्हजी भयण म्हणटा अर्द वांटो जायचे 3 1 वांटो जायचे म्हण पयलें म्हणलें जागो नाकाच म्हणलें म्हण आमच्या मदें झगडें आसा तशेंच इस्रायलाच्या 12 कुळयां मदें झगडें जालें सांगता आसलें तें साम्राज्य 2 वांटे जालें बडगाचें एक तेणकाचें एक मांगलोर तेणकाचें जाल्यार उडपी बडगाचें जाल्ल्या बरी थंयसर त्या बडगाच्या साम्राज्यांत 10 कुळयो सांगाता येतात आनी तेणकाच्या त्या जेरुसलेम आसल्या त्या साम्राज्यांत 2 कुळयो जुदाची आनी बेंजामिनाची ते जुदाचें राज्य म्हणटलें आनी ताचो राय जावन आसलो आहाज बाबांवा मदें झगडें जाल्ल्या बरें जुदाच्या ह्या साम्राज्य आनी त्या बडगाच्या साम्राज्य थंयसर पेका म्हणलो राय आसलो तांच्या मदें झूज जाता आनी झूज जाता आसतना तुमी जाणात दुस्मानाची कुमक मागतात पेका राय लागींच आसल्या इजिप्त रायाची कुमक मागून दुसऱ्या रायांची कुमक मागून जुदा साम्राज्य नाश करचें म्हण भायर सरता आनी तेन्ना आहाज राय तोय चिंता आपुणूय बुदोवन तर आपूण आसिरिया बॅबिलोनाचो राय इस्रायलाचो दुस्मान तरी ताची कुमक मागून हांव म्हज्या भावांक चलवयतलो म्हण तो चिंता आसतना देवाचो संदेश येता राया आहाज तूं भियेनाका देव इस्रायलीत सांगता आसा इस्रायल म्हळ्यार देवाची बरजा देव तुका राखता सांबाळटा येदोळ पर्यंत राखला आनी सांबाळला दुस्मानाची मजत घेवन तुज्या भावा विरोध झुजाक वचनाका देव जाय जाल्यार तुका एक खुणा दाखयतलो म्हणून इसाया प्रवादी मुखांत देव सांगता आसतना आहाज आयकून तयार ना तो म्हणटा
म्हाका कसलीच खुणा नाका, हांव देवा लागची खुणा मागचो ना म्हणून नटन करता. त्या वेळा इजाया प्रवादी मुखांतर देव मोगाच्यानो स्पश्ट तरान देवाची मांडवळ येवजण ताका कळीत करता. इजाया प्रवादीचो बूक अध्याय 7 वळ 13 हें देवाचें उतर ह्या दिसांनी परतून परतून आमी आयकतले, हांव वाचतले, हांव नियाळ करतले, हांव बरें करून समजून घेवया. आयजाया चॅप्टर 7 वर्स 13. इजायान म्हळें, दाविदाच्या घराण्यानो चीत दिवन ऐका, चीत दिवन तुमी आयका, तुम्ही मनशाक सतयली ते तुमकां पावले ना म्हणून. मनशाक सतयलें, तुमी झगडोन पडलें, एकामेका मनस्ताप करून भेदभाव करून खाण गेल्लें पावना म्हणून आता म्हज्या देवाकी सतोवंक सोदतात. देवा की तुमी सतोवंक शकतात गी. मुंदरशी 14वी देखून वळ. सरस्परस तुमकां एक खुणा दितलो. देखून सर्वेस्पर देवूच तुमकां एक खुणा दिता. कितें ती खुणा? पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जातेली, ती एका पुताक जल्म दितेली एका पुताक ती जल्म दितेली, आणि ताका इमानुएल म्हण नांव ताका इम्मानुएल म्हण नांव दवरतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता. थोडे फावटी तुमकां एक सवाल येवंक पुरो, जेजू कित्याक इम्मानुएल म्हण नांव दवरुना? जेजूक दवरचें न्ही, लोकांनी जेजूक वळखल्या तक्षण मोगाच्यान आमकां जावचो तो अनुभव देव आमच्या सांगात आसा म्हणून ताका दवरीचें असलें नांव देवानच जुजे बापाक सांगून दिलें. जेजू म्हण नांव दिवचें. जेजू म्हळ्यार यहोशुआ. पोरण्या तेस्तामेंतांत जोशुआचो बूक आसा. यहोशुआ म्हणजे यहोवा इज माय साल्वेशन, देवच म्हजें साल्वासां. यहोशुआक ताच्या आवय बापायनी यहोशुआ म्हणलें नांव दवरलें आनी न्ही जावन ताणें इस्रायल परजेक इजिप्तांत भायर सरलेली मोइसेच्या मुखेलपणाखाल. पूण इस्रायल त्या गांवा कानान देशांत भितर सरतना यहोशुआन तांकां भितर सराशें गेल्लें आनी आमचो जेजू आमकां पातकांत तो सोडयतलो. देव आमच्या सांगात सांगच्या खातीर ह्या संवसाराक तो आयिल्लो. तो आमकां ह्या संवसारांतले सर्गींच्या राज्याक सुरक्षीत होवन पावयतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून जेजूक तें नांव यहोशुआ, देव म्हजें साल्वासांव, गॉड इज माय साल्वेशन. ताका आमी इम्मानुएल करून घेता आसतना, आमी ताच्या सांगात एक जाता आसतना आमकां तो सुरक्षीत सर्गा व्हरून पावयतलो. आनी हो संदेश देवान त्या आंजबडव्या मारिफात त्या जुजेक दिलो. तो संदेश एक चली, एक अवंकार चली गर्भेस्त जातली, एका भुरग्या प्रस्तुत जातली. आहाज रायान तरी तिरस्कार केलें देवाची येवजण. जुजेनी तिरस्कार करी येता आसले. तो मरये लागीं काजर जावंक भायर सरलेलो. त्या काळार काजर जाय जाल्यार पयलें करार जायचें आसलें. करार जावचें आसलें एका वर्सा पयलें चलये लागीं करार जाल्यार एका वर्सा उपरांत सवकास त्या चलयेक आपणाच्या घरा हाडूंक आसलें. पूण ताचे पयलेंच मरी मागीर गर्भेस्त जाली. महेश वो जुजे नितीवन मनीस देखून गुपीत सोडन तिका अमर्याद अपकीत हाडूंक तो तयार नासलो. म्हूण त्याने चिंतलें तितलेंच आंजबडो गाब्रियल ताका स्वप्नांत दिश्टी पडोन ताचे लागीं उलयता. देवाची येवजण ताका कळीत करता आसतना सांजेचे बापा कितलें बेजार जालें म्हणना. हरी एका तरणाट्याक आसा आशा, एका अवंकार चलये लागीं काजर जायचीं. आनी त्या चलये सांगता, वय कुटुंबा जिवीत जियेजय, आपुरबेन काजरी जिवीत जियेजय, जायत्या भुरग्यांक जल्म दिवन त्या भुरग्यांक व्हड करीजय, आपणाच्या भुरग्यांक व्हड करीजय, आपणाच्या भुरग्यांक बरो फुडार दाखयजय. आनी आतां बापाक देवाची येवजण, देवाची खुशी कळीत जाता आसतना ताणें इन्कार करी येता आसलें. आहाजान म्हणल्या बरें ना, हांव देवाची मजत मागचो ना, हांव असिरियाच्या रायाची दुस्मानाची मजत मागतलो. आनी आमी जाणाव कशें तो पाडाव जालो आहाज राय. सांजेचे बाप मोगाच्यानो कसो तो भाग्यवान जालो. सांजेचे बापाय सारक्या मोगान तो भरलो. ताच्या कुडीचो भुरगो न्ही जेजू, पूण ताणें कितल्या आपुरबेन जेजूक मोगान सांबाळलो. देखून ह्या आयताराचो विशय जावन असो मोग रक्तमासाचो मोग न्ही, रक्तमासाच्या वंदवण्याचो मोगी न्ही, स्वार्थचो मोगी न्ही, अपस्वार्थचो मोगी न्ही, कसली कुशालाय मजा मेळटा म्हणलो मोग न्ही. बगार देवाच्या कुशेक, देवाच्या येवजणेक खलती मान घालचें. तर म्हज्या तुज्या जिवितांत जेजून जल्मून येजे जाल्यार आनी हांवें आनी तुवें देवाच्या खुशेक, देवाच्या येवजणेक खालतेपणान आनी विधेयपणान खाल जायचे. तेन्ना देव म्हज्या सांगाता, तुज्या सांगाता एक जाता, आमी देवा सांगाता एक जाता. ह्या दिसांनी एक कुटुंब हांगासर आयिल्लें गोबायलां सांगाता उलयता आसतना परतून ती म्हणटात, आमचो चरको येवचो आसा, आमचो एक भुरगो येवचो आसा कॅनडांत. देखून सगळीं तयाराय जावन आसा. थोडा उमेदीन भरल्यान, थोडा उद्वेगान भरल्यान, विथ ग्रेट एन्थुजियाजम दे आर शेअरिंग. कशें घर तयार करना आसात, निताळाय करना आसात, कितें पेंटींग करना आसात, कितें नवे वस्तू हाडना आसात, नाताला फेस्ता वेळार सगळीं सांगून आसात. तेन्ना म्हाका उडास आयलो तांच्या पुताचें नांव प्रवीण. हांवें
म्हाका मदें उलोवंकच अवकाश दिवन एक 10 मिनटां उलोवन तसा मदें हांवें एक फावटी उलया म्हणून हांवें सांगलें आं तुमचो पूत प्रवीण येता गे म्हण विचारलें ना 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 बा प्रवीण तो व्हड जाला तो भुरगो व्हड जाला ताका काजर जाला आतां ताका भुरगें जालां ताची बायल ल्हान चेरक्याक घेवन येता प्रवीण उपरांत येतलो व्हडलो भुरगो येवच्यान काय जालें व्हडपण आसा ल्हान भुरगो येवच्यान व्हडपण आसा पळय मोगाचें न्हू व्हड भुरगो येवच्यान कितें नवें संव आसा ल्हान भुरगो येवच्यान जेजू 2000 वर्सां पयलें मोगाच्यान ह्या संवसारांत येवन जाला पूण तो हर एक फावटी मिस्तेरांत आमच्या सांगात येता इन मिस्ट्री हर एक फावटी भोव पळय सग्रमेंतान तो आमच्या जिवितांत येता आमी ताका स्वागत करूंक आसा कित्याक एक दीस आमी ताका महिमेन येवचें स्वागत करूंक आसा देखून जेजू मोगाच्यान परतून येतलो तो येता आसतना वैभवान येतलो देखून मातेवाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा 20 आनी 4 अध्यायांत 30 वळीर आनी 30 आनी 1 वळीर ह्या समयाच्या येण्याक मोगाच्यान आमी बरी तयारी करच्या खातीर हर एका वर्सा पवित्र सभा नातालाच्या काळार आमच्या मुखार मोगाच्यान भोव अपुर्बेची पवित्र पुस्तकाची वाचपां दवरता मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 30 and 31 20 आनी 4 अध्याय व्हडल्या तुतुरेच्या तेदवा वळ 30 तेदवा आकाशी मनशापुताचो गुर्त दिसतलो आकाशी मनशापुताचो गुर्त दिसतलो तवळ संसारांतल्यो सर परजा तवळ संसारांतल्यो सर परजा विळाप करतल्यो आणि मनशापुताक व्हड पदवेन आणि महिमेन अंतराळाच्या कुपांचेर येता ताका देखतल्यो आणि 30 आनी 1 वळ 31 व्हडल्या तुतुरीच्या वासपान तो आपल्या दुतांक धाडटलो आणि ते संसाराच्या चाराय कुशींत दिगंत पर्यंत ताच्या विंसलेल्यांक जमो करतले पळय मोगाचें न्हू म्हाका तुका देवान विंसलां देखून म्हज्या तुज्या जिवितांत देव ताची येवजण तो कळीत करता ताची योजना कळीत करता आमी समयान जेजूक मोगाचें न्हू व्हडा मोगान स्वागत करया जेजू 2000 वर्सां पयलीं ह्या संवसारांत जल्मत आसतना सांजोच्या बापान मोगान ताका स्विकार केलें मरियमायेन ताका स्वागत केलें आनी त्या काळार त्या गोवळ्यांक ताचें दर्शन जालें उपरांत त्या घरायांक थंयसर दर्शन जालें उरलेल्यांक कित्याक दर्शन जावना त्या हेरोद रायाक कित्याक दर्शन जावना त्या काळार आसल्या खोट्या मनशांक त्या फरिजेवांक ह्या शास्त्र्यांक त्या मातबाऱ्यांक कित्याक तें उगडापें जावना कित्याक ते तांच्या जिवितांत भोव बिजी आसले संवसाराच्या राटावळीन जायते बिजी आसले हांवें म्हणचें केदाळा बिजी म्हळ्यार BUSY बीइंग अंडर सेटन्स योक ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी गम्मतां मारच्यांत मोगाचें न्हू आमी आमाल जायना अशें सत्राय गेजे म्हण देवाचें उतर आमकां सांगता वय संवसारी तयार आमकां जाय बरी नेकेत्रां आमी उंकळे जाय बरो गर्दनाचो गोठो करी जाय नवी वस्त्रां काडून घे जाय बऱ्यांतलें बरें पळय जेवण आमी करी जाय जाय जाल्यार इल्लें भोंवा जाय घमातां करी जाय नवे वस्तू काडून घे जाय कारां काडून घे जाय या नवें घर काडून घे जाय पूण मोगाचें न्हू आध्यात्मीक तयाराय आमी विसरची नाका देवाचें उतर म्हणटा किर्तनाच्या बुकान 6:6 10 बोळ Psalm 46 verse 10 म्हणटा शांत रावा आनी जाणा जाया सर्वेस्पर तुमचो देव शांत जाया मोगाच्यान आमच्या काळजांत आमी शांत जाल्ल्या वेळार आमच्या काळजांतान उपजाता एक नवो बरवसो हो संवसार शाश्वत न्ही सर्ग शाश्वत आनी त्या सर्गार आमकां ससनाक जियोंक आसा देखून मोगाचें आमी जाण जाता जेजू न्हयच केवल रक्तमासाचो देखून आयचें दुसरें वाचपाक मुखांतर सांब पावल आमकां कळीत करता रामागारां बरयलें पत्र अध्याय 1 आनी थंयसर पयल्या वळीर तावन 7वी वळ पर्यंत स्वामी जेजू क्रिस्त रक्तमासान मोरये मायेंत जल्मल्लो दाविदाच्या घराण्याचो पूण आत्म्यान तो देवाचो सुपूत देवच मनीस जाला देखून ताका आमी आमच्या जिवितांत स्वागत करी जाय देखून आयच्या किर्तनाचो श्लोक जावन आसलो वय भितर सरता सर्वेस्पर देव महिमेचो भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू त्या जेजूक आमी स्वागत करया तो आमच्या काळजांत भितर सरून दी तो आमच्या जिवितांत इम्मानुएल जावन दी वय हेरोद राया बरी या त्या काळाच्या ग्रेस्त मनशां बरी मोगाचें न्हू संवसारी राटावळींनी बुडोवन जेजूचें येणें आमकां सुखाना जावन दी जेजू बाळकाचें येणें आमच्या जिवितांत सुखाना जावन दी आमी सर्व उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसारया
एकच देवाक सत्मानता सर पदवेदार बाप तो सर्ग आनी प्रितिमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंसो असणार आणि एका सम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता देवाचो एकलो सपूत तो सर काळा आदी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजाल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्याच सैंबाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमच्या सोडवणे पासत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवंकार मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आणि आमचे पासत पंच पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे नेबेल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताच्या रजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत्मानता ईश्वर आनी जीवदतार तो बापा आनी पुता तावन इप्साला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत्मानता पदकाच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. भावार्थाची प्रार्थना. देवान आपल्या एकल्याच पुताक सयच बागीत दवरनासतना आमकां ताणें समर्पण दिलो तर त्या ताच्या पुताच्या देण्या सवे आमी मागलेलें हेर कितें तो आमकां बाकी दवरीत ना कांयच तो बाकी दवरना तो सर वस्तू वदक सोंदिसो जेहोवा झायरा याहवे ईर हे गॉड द प्रोवायडर देखून आमच्यो गरजो ताच्या मुखार भावार्थान आमी दवरया. बापा पोळी सभेच्या मनयेरांनी त्यागाच्या कलतेपणांच्या विधेयपणांच्या आणि समर्पित जिवीत मुखांत सर क्रिस्ती परजेक प्रेरण जायशें तुजे कृपेन बर म्हण मागता हांव जेव्हा बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणें आयक. तुझ्या भुरग्यांनी तुझे मुखार दवरलेली कालती मागणी दाव्यान स्विकार कर आमचो भावार्थ बरवचो मोग आनी शगून वाडय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दयकान बसात बेटवणेची गीत आमी गावया उण्या आनी वायना सवे आमकां आमी देवाक समर्पण दिवया. तुंगे बापा ओंडो ओगोवासो दातारस्कार सिंधो फळम छावरासो ओपन तुंगे बापा ओंडो ओगोवासो दातारस्कार सिंधो फळम छावरासो. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार दिवपाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या हातांतले आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवीस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान भगवंत ओंकार मरयेची खूस सुफळ केली तुज्या वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सो मी जेजू येतलो म्हूण सगळ्या प्रवादिनी परगटलें उतरावरत्या मोगान हांव कारमयेन ताका सांबाळलो जुवान ताची वाट तयार केली तो पावतस ताची वळख दिली आपल्या जल्माच्या परबे संतोषान आमी तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमच्या मदें येवचे वेळी
प्रार्थन करून जागृत रावलेली ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बरां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भवडतसो घुट परगटुया. येसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडूणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिव्यांचो देव आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी दुसऱ्या गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजे तिसो निश्कलंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मिर्सन एसब्रेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेऊन म्हणोया. आमच्या बापा सगींच्या तुझे नाव कविसा तुझे रास आमकांय तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारात आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्याक बक्षिता तशे आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळें पडो देव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भागनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पात्रांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठ. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदभुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. माया म्हाका सगळं शांती समाधान संतोषान आनी आनंदान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां म्हाका सांबाळूं. आमेन. सगींचे तुझ्या मासारताचे अज्ञात आमच्या देवीक पशन जोडच्या कमी जिवीत ससन तयार केलाय सगींचे तुझ्या मासारताचे अज्ञात आमच्या देवीक पशन जोडच्या कमी श्रीविसन उघडला आमचे काळजादार मागता आमी तुका येवकार. अज्ञात आमच्या सदा कबिडार जिवीत आमचे सदा नंदन कर. उघडला
आमचे काळजादार मागता आमी तुका येवकार अज्ञात आमच्या सदा कविडार जिवीत आमचे सदा नंदन वेळी हुंडो घेतलो तुझ्या मासान बदलून वाटलोय वैनाची खास हाती घेतली तुझ्या रक्तान बदलून वाटली आमचे खातीर मनीस जालोय आमच्या पातका पासून मेलोय तिसऱ्या दिसा जीवन उठलोय सगळी कुरो जोडून घेतलोय उघडला आमचे काळजादार मागता आमी तुका येवकार अज्ञात आमच्या सदा कविडार जिवीत आमचे सदा नंदन कर जिवीत आमचे सदा नंदन कर प्रार्थोया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा ह्या तुझ्या जेवणांत वांटो घेवन तुझ्या सुखान सासनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी भरवशान भरल्या आमच्या चडवणदाराच्या जल्माच्या परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड आनी व्हड जावं आमची भक्ती हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे इसवे आसो तुमच्या इसवे आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार म्हज्या समियाच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचें हें भाग म्हाका खंय तावन फावो जालें लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वळ 40 आनी 7 Luke chapter 1 verse 47. These are the words of Saint Elizabeth when Mother Mary visited her. आणि तीच मरी माय म्हाका आनी तुका भेट दिवंक आशेता देखून नव्या वर्सा मरयाळ रेतेरी सवे नव्या वर्साची सुरवात करचें वर्तें भाग आमकां दैवी कोलो रेतेर मंदिरांत फावो जाता या तुमी जानेवारीच्या 5 तारखेर सकाळी 9 वरार ही मरयाळ विशेष रेतेर स्पेशल मेरियन रिट्रीट बिगिन्स आणि ही रेतेर
जानेवारीच्या 9 तारखेर शुक्राराच्या दिसा सांजेर 4 वरां अखेर जाता अशें जानेवारीच्या 5 तारखेतावन 9 तारखे पर्यंत ही विशेष रितेर तुमी कर्ण वर्तो फायदो तुमी जोडा आध्यात्मीक वाडावड जोडा तुमकां समेस्तांक दैवी कुलो रिते मंदिराक व्हडा मानान घनान आनी आपुरबायेन हांव स्वागत करतां.